जेजू तुझ्या जोल्मांच्या जयंतीची आमी ही तयारी करता तेन्ना तुझ्या जोल्मांक आमच्या काळजां मनांची बदलणी करून नवसरलेल्या काळजांत तुका स्वागत दिवंक तूंच म्हजे मन आयतें कर. मोगाळ बाबांनो आनी भयणीनो, क्रिस्त येण्याच्या काळांत आमी आसा. हो काळ आमकां देवाचे कृपेचो काळ. जेन्ना जेजू ह्या संवसारांत जल्मलो तेन्ना बोडव्यांनी गीत गायलो, महिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती बऱ्या मनाच्या मनशांक संवसारी. देवाची शांती आमी अणभवतली जाल्यार वो जेजू क्रिस्ताच्या जल्मा वरवीं जी शांती आयल्या ती आमी घेतली जाल्यार आमचें मन बदलूंक एकदम गरजेचें. कोंकणी भाशेंत एक म्हणणी आसा, जाचें मन बरें ताका देव दिता केळें. जेजूनय आपलो भौशीक वावर सुरू कोत्ता आसतना हेच दिशेन आमकां शिकवण दिली, मन बदलात कित्याक स्वर्गीचें राज लागीं पावलां. स्वर्गीच्या राज्यांत आमी भितर सरूंक जेजूचे शिकवणे प्रमाणे आमचें जिवीत आमी मांडून हाडूंक गरजेचें. देखून एका भुरग्या परी साद्या मनाची आमी जावंक जाय. साद्या मनान आनी काळजान आमी देवाक सोदुया, देव भेटेक येतलो. ओय तुजे म्हजे भेटेक देव येतलोच. आमचे काळीज सोडवणदाराक घेवंक
तयार करूया। गुड मॉर्निंग फादर। देव बरं दिसते फादर। तुमकाय देवान कृपा दिली। रुथ, तुझ्या घरकारां पळे नमान करता आसतना देवाक मनी हाड। तुझ्या गुड मॉर्निंगान देव ना। आमचे कोंकणी भाशेन दिसा दीस पडट्या नमानान कितली अपुर्बाय आसा ती पळय। पण गुड मॉर्निंग म्हणपाची संवय जाल्या फादर। बऱ्यो संवय आपणावंक जाय। आयच्या मिसाचो विशय तोच आसलो। मन उक्तें धरून बऱ्यो समयो आमी आमच्या जिवितांत आपणावंक गरजेच्यो। हांव पेपर घेवन येता। तूं कपडे बदल आनी नस्तो तयार कर। सांगातान आमी नस्तो करुया। बरें ऐशबर। देव बरो दिसती मामा। आयली इगोजेंतल्या वॉल्तारा वयली सायबीण। कितें मागोंक गेलोलें इगोजेन? ह्या म्हज्या कुसव्यान भुरगें दी म्हणोन? तुज्या कुसव्यांत देव कृपेच्या बोळान भुरगें रोचो ना। देव भुरगें रोचून वावर करचो पडटा। फिकूर मेनटेन करूंक आयलो वाजडे खंयचे। तू म्हाका फोटयता पुढो गोरकारचो जो फोटोचो ना। सांग कितें जालां तें सांग म्हाका सारकें। तुजी मामा दीस रात म्हाका वांजडे वांजडे म्हणटा, तें म्हज्यान सोसूंक जायना। कितले फावटी मामाक सांगलां हांवें जिव्या गाव्याचेर मीठ रगडून त्या गाव्याची दूख कित्याक पडयता तें म्हाकाच समजना। त्यो आमची काकूत करतलो काय? त्यो आमकां भुरग्याचें सुख फावो करतलो काय? वय ऐशबट, देव आमकां भुरगें दितलो। आयज ना फाल्यां ना पोरवां देव म्हजो कुसवो चेरून उजवाडायतलो। म्हाका देवाचेर विस्वास आसा। पूण ते मेरेन मामीची ती उतरां। रुथ, हांव तुज्या सांगात आसा। चल न्हिद, सकाळीं उठून मिसाक वचूंक जाय। रुथाक खंयच्या तरी बऱ्या दोतोराक व्हरून दाखय ना तर जिवीत भर वांस रो राव। बाबा तोंड सांबाळून उलय गे। स्वतः स्वतः तेच फेरे फेरे आयलेले दिसा ताका दुखयल्या बगर तुज्या ताळे सकल शिताची गुडी वयचीत ना। चड जाली म्हाका आमचे वंश उडे गेलेले जाय। म्हाका तूं वास रोवलो नाका। तुका देवाचेर खूब विश्वास आसा म्हण हांव जाणा। आयज सकाळीं मिसाक पादवीकारान सरमावन कितें सांगलां ताचो गोट उगडास कर। फादरान म्हटलां दिसा दिसपटी आमची जिवीत जियेतना आमच्या जिवितांत जायतेच खुरीस येतले। दिसा दिसपटी जिविताचे खुरीस। रुथ, हे खुरीस घेवन आमी जेजू फाटल्यान आमची वाट तांकूंक जाय। आमकां आनी दुसरो पर्याय ना। जिवितांत येतले खुरीस उबारप हेच एका क्रिस्तांवची आपोवणी। पूण वांजडे हे उतर आयकून रुथ आमी अनाथ आश्रमांतली
भुरगें हाडून पोसुया. ना यशभट, देव आमकां भुरग्याचे देणे फावो कोत्तोलो. म्हाका देवाचेर खूब विस्वास आसा. आमच्या जिवितांत विस्वासाचो दीस उदेतलो. मोगाळ बाबा भयणीनो, आयज पवित्र सभा निरोपराधी बाळकांची परब समारंभता. येरो दीन त्या भुरग्यांक जिवेशी मारली. कित्याक? जुदेव लोकां मदलो राजा उत्पन्न जाला म्हूण आयकना फुडें आपली राजवटकी कोसळोन पडत म्हूण तो भियेलो. आपूण राजा आसतनाय आपणाक विद्वानांनी नाडलो म्हूण तो रागान भरलो. ताका नव्या राजाची नाटकाय जाली. कित्याक? ताची खबर पयशिल्ल्या लोकांक कळून आयली. ह्या भिरांतीच्या आनी रागाच्या नादार ताणें सुपुल्ल्या भुरग्यांचो जीव काडूंक आदेश दिलो. पूण एरोद राजा फसवलो. जो जीव तो नाटक करूंक सोदतालो तो जीव वाटवलो. एरोद राजान आपले संवसारी राज सांबाळच्या मनान इनोसेंट भुरग्यांक जिवेशी मारली. आनी आमी संवसाराची लज चिंतून आमी आंकवारपणार भुरगें रचलां म्हूण कुसव्यांतूच त्या भुरग्याचो जीव काडिना. दोगां भुरगीं जातच तिसरें भुरगें नाका म्हूण कितले फावटी आमच्या आवय बापायन कुसव्यांतूच भुरग्याक नाटक करूंक ना. गोंयभर कुमसारां आयकता हांव. हें उदृश्ट आमच्या गोंयांत कितले प्रमाणान फुडें पावलां तें थावें आसा म्हाका. इनोसेंट भुरग्यांचें रगत तुमचेर उसळावन कित्याक घेतात? शिराप घेनाकात ते. जिवीतभर पश्चताप जातलो तुमकां. फादर, उलोवंक जाय आसलें तुजे लागीं. कासकीपणान प्लीज येयात, वयर बसून उलोवया. सांग आतां. फादर, आंकवार आसतना हांव प्रेग्नंट आसलें. यशभट, म्हजे दीस चुकल्यात. आय एम प्रेग्नंट. वॉट? काजार जावया आमी. रुथ, इतले बेगीन काजार जावंक घडचें ना. वाडलेली भयण आसा घरा लागीं. तूं चिंतून पळय, इतले बेगीन काजार जावप शक्य ना. मागीर म्हज्या कुसव्यांत रोचलां ताका कितें करूं? डोंट वरी, बी ब्रेव. कितें करूं हांव? फाल्यां दोतोराशी येया आमी. फादर, उपाय ना जावन आमकां एबॉर्शन करूंक पडलें. क्रीम आदारली तुमी, खून केलो तुमी. फादर, त्या वेळार आमचे थंय दुसरो पर्याय नासलो. काजार जावप ही शक्य नासलें. फादर, ते भुरगें नीत मागता. हाकाच लागून घोडये देवान आयज पासून आमकां भुरग्यांचे देणे फावो करूंक ना. देवान दिलोलें तें तेन्ना ओगडायलें तुमी. फादर, पश्चाताप जाता ताचो आमकां. रुदन करात, अनाथ भुरग्यांच्या घराक भेट करात, अनाथ भुरग्यांक कितेंय व्हरून दियात. तुमी जिवेशी मारलेल्या भुरग्यांच्या नांवान अशीं भुरगीं मेल्यान तांचे पासून पवित्र मीस भेटुयात. एक सातोळें भर दिसपट्टी चुकय नासतना भोव पवित्र संस्कारा मुखार एक वरभर रावात.
तुमचे पातोक रोडात देवा लागी बॉक्सणे मागात कितें दिसता तुका फादर सांगता तातून सोत आसा ताकाच लागून गुडी पश्चाताप केल्लो आमी कुमसारूय जाल्ली आमी तेदना आतां फादर सांगता ते पिराचितूय करुया आपल्या पुताच्या मरणा आणि पुनर्जीवनपणावरवी काकुत्सार देवा बापान संसार आपल्याशी पुरतून हाडला पातक्यांच्या बोक्सण्या खातीर पवित्र आत्म्या घेतले तोच पाप पवित्र सभेच्या मणियारपणावरवी तुका बोक्सणे आणि शांती दिव आणि हांव तुझी पातकां बोक्षिता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमीन शांतीन वच देवान तुझी पातकां बोक्षी सर्गीच्या मोगाळ बापा घोर पाठ करून क्री मादरतल्यांक आपलें पातोक रोडून त्या पातकाचें बोक्सणें मागूंक तांच्या काळजांत आनी मनांत गर्भ पाठाची विकोठाय घाल भुरगीं नासल्यांची दोया खोर सुमया भुरग्यांच्या देण्याक आशेतात तांचेर तुजी काकुतीची नदर घाल आनी जिवितांत तांकां ह्या उण्यापणांतली वाटाय वाडात आनी चोडात अशें म्हणून तुवेंच मनीसकुळाक आपली संसद फुडें व्हरूंक हुकूम दिल्या काजरी जोडप्यांच्या घोराब्यांक भुरग्यांचें देणें फावो करून तांकां आशिर्वादान भर म्हूण मागता खेरीतपणी एशबट आनी रुता पासत हांव मागणें कोत्तां दुनिया तांच्या कोरण्याची शिक्षा तांकां फावो करिनाका पूण कोनवाळेन तांचें पातोक बोक्सून तांच्या जिवितांत खुशालकाय येवं भुरग्याचें देणें तांकां फावो कर म्हूण हांव मागतां सुमिया हे भुरग्यां खातीर देव बरें करूं भुरगीं खूब खुशाल जातली वसत सिस्टर हांव एक टिचर इस्कॉलान शिकयता दनपारची हांव फ्री आसता म्हज्यान हांगा येवन भुरग्यांक तांचो अभ्यास करूंक आदार दिवंक जाता म्हाका भुरग्यां सांगाता थोडो वेळ सारूंक जाय रुत उदार मनान जेन्ना तूं तुजो वेळ भुरग्यांक दिता तेन्ना देवाचो आशिर्वाद पडटा सिस्टर आमचे खातीर माग देवान आमकां भुरग्याचे देणें फावो करूं हांवूच न्हय आमची भुरगीं तुमचे खातीर मागतली त्यो बरें कर सिस्टर पवित्राती नो केद
नेत्रांच्या पळजोळाची बाकी रात सुरवंडाराच्या जलमाची संसार लोपदला पात काच्या ताळण्यान सुम्या येण्यान आत्म मुरगटलो जिवा आनून बरवस फुल्ल कोष्टियो कान पुशिल्ल्यान कीर्ती उजवाड फाकलो जोगान राकेश कामत तो कह रहा था कि बिना पूरी तैयारी के नाटक नहीं खेलना चाहिए। वेरी गुड। इजोश का किते चले? रोट्टा काय किते? नहीं। किते चले? What happened? ह्या अनाथ आश्रमांतल्या भुरग्यां कडेन आमी वेळ सारूंक लागलेल्याक कितली खुशालकाय अनुभवता न्हय आमी। भुरगीं म्हणल्यार गिरेस्तकाय, भुरगीं देवाचें दान, भुरगीं म्हणल्यार खुशालकाय। आवय बापायक आपल्या भुरग्यांक आश्रमांत सोडून कशें फुटवता काय, तांच्या काळजाक मातूय दूख कशी भोगना काय। आमी आमच्या कुसव्यांतल्या भुरग्याक नाटक केल्लें न्हय, ताचो पश्चाताप आयज पासून कोत्ता आमी। देवाचेर आमकां विश्वास आसा, पूण जिवितांत आमी खूब उणेपण भोगतात फादर। तुमच्या जिवितांत जायते निराशपण येयलां आसतलें, दूख, घरच्यांचें आयकप, आनी हाका लागून न्हू आमची भलायकी पिड्ड्यार जाता। जेन्ना आमी निराश जाता, फिलिपकारांक बरयल्ले चिटीर हीं उतरां मेळटात, सदांच खुशाल रावात। खुशाल आसा म्हणजे कशें गमतलें, तोंडार आसो आसतलो, पूण आमच्या जिवितांत तुफानां येतात, आनी देव सदांच आमच्या आदाराक येता। आनी उगडासरांत मातयेवसाच्या 14व्या वेसुरांत शिसांचे ओडे तुफानाक सांपडले, आनी जेजू मागणें कोत्तालो तेंचे पासून, जेजू उदकाचें चलोन येतालो, आदार दिवंक येतालो, आनी तेन्ना
तेंचेर आनी काकांत आयिल्लो. ताचीं उतरां आयकलीं, भियेनाकात, हांव तो. पेद्रू म्हणून म्हणलो, सायबा तूंच जाल्यार म्हाका तुजे सरशीं येवन दी आनी यो. आनी तो व्हड्या वयलो देंवलो, जेजू वाटेन चलत गेलो. हांव चितूस व्हडलें ल्हार आयलें. ताणें जेजू येयली नदर काडली, ल्हार पदवेदार म्हूण चिंतून तो भियेलो, बुडूंक लागलो. कोण पदवेदार? देव पदवेदार, जेजू पदवेदार. आनी जेजू आदार दितलो आनी देवाचेर विश्वास दवरतात सदांच ठिकाणार पावतात. आनी देवाचो वेळ आहा. देव केन्ना कितें कशें दिवंक जाय तें जाणा. तुमच्या जिवितांत मागण्यांत रावात, भियेनाकात. देवाचो वेळ देव जाणा. फादर, देव बरें करूं. तुज्या उतरांनी निराशी जाल्ल्या काळजांक घटाय मेवली. वय फादर, देवाचेर आमकां खूब विस्वास आसा. देव आमकां भुरग्याचे देणे फावो करतलो म्हूण आमकां देवाचेर पावार्थ आसा. जिवितांत सदांच हांसत्या तोंडांत रावात, हांसत्या तोंड करात. आनी देवा मुखार घालया ल्हानशें मागणें. बापा मोगळा, हे भाव भयणीचे दूख, हुस्के, टेन्शन सगळें जाणा. तुजेर तांचो भावार्थ वाडूय. आनी सदांच खुशाल आसूं, तुका दिनवासूं. आनी तुजो वेळ तूं जाणा, तांकां जिविताचे देणें दितलो. देखून हांव तांचेर आशिर्वाद घालतां. बापा, जेजूच्या नांवांनी मागणी कोत्ता आनी तुका आर्गां दिता. त्यास क्रिस्तां पेसुमिया वरवीं. आमीन. सुमया, आमची काकलूत कर. विस्वासान तुजे लागीं प्रार्थता. आमच्या एकवटाचेर भुरग्याचे देणे फावो कर. सुमया, आमी आदारलेल्या पातकाची आमकां दूख आसा. आमकां तुजे भोगसणें फावो कर. आमी मागता तुजे लागीं, खालतिकायेन मागता. आमच्या एकवटार भुरग्याचे देणे फावो कर. कितें जालां रुतक? इट्स टू अर्ली टू से. म्हणजे दोतोर, कितें जालां आमचे भाईक? भिवपाचें कांयच गरज ना रुत. आवयपणाच्या बेसार आसा. खरेंच? Thank you.
शुभरात्री बालुक सोल मोरा ला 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 शुभरात्री बालुक सोल मोरा Shubhratri, Baluk Solmona.